मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटायल पुरस्कृत हांगसरले आयचे हें कॉटन आनी सिल्क फेबाचें येदें व्हडलें एग्जिबिशन आसा, ताचें उक्तावण जाल्लें आसा आनी एक गोंयकारां खातीर एक परवणी बी आसा हें पळोवपा खातीर आमी मुद्दामूच साडयांची रेंजी वेगवेगळे प्रकारचे ज्यो आसात जे महिला वर्गाक खरोखरच एक प्रकारे मॉल टायप हें सगळें हांगा सगळे वरायटी एकाच झपक्यान म्हणजे हांगा 2 लाख पासून कमीत कमी 500 रुपया पर्यंतचे साडयो ज्यो हांगा आसा सगळे वरायटी आनी तितले सगळे टोटल स्टॉल्स आसात ते स्टॉल्सां मुद्दामून पळोवचें आनी त्या भागांतले कलकत्ताच्यो आसतल्यो किंवा बाकीच्या राजस्थानी आसतल्यो आनी त्या भागांतल्यो साडयांचे पॅटर्न्स आनी हें आसा एक्झिबीट केल्ले आसा आनी विकपा खातीर आसा. सरकाराचो जो एक उपक्रम आसा की मेक इन इंडिया आनी त्याच बरोबर हँडलुमाक प्रोत्साहन करपाक लागून केल्ले वावर तो मुद्दामून हांगा पळोवपाक मेळटा. हँडमेड हँडलूम्स त्याच बरोबर ताचेर केल्ली आर्टिस्टीक सगळें हें सगळें आनी एक बरें तरेचें एग्जिबिशन आसा.